सर सो हाव इज द प्रिपरेशन कोणाक हाडटले तुमी ह्या वर्साच्या लोकांचो थोडोसो एक म्हयन्याक आमी पोस्टपोन करचें पडलो कारण इलेक्शनां बाकी सगळें पूण तरी सुद्दां त्याच जोमान तितल्याच नेटान दिवसांनी लोकोत्सवाची तयारी चालू आसा 9, 10, 11 जानेवारी आमचो लोकोत्सव आनी लोकोत्सवांतल्यान आमी पूर्ण ग्रामीण जी संस्कृती आसा गोंयची ती देशा समोर आनी जगा समोर हाडपाचे प्रयत्न करता आनी फाटलीं 25 वर्सां अथक पर्यंत हे सगळे प्रयत्न चालू आसा आनी तातूंतल्यान दर वर्साक आमी तातूंत मदें चेंजीस करत आयिल्ले आसा अंदू वर्साक तुमकां वेगळ्या प्रकारचे चेंजीस तुमकां पळोवपाक मेळटले आनी ते करता आसतना ह्या वर्सांतले देशभरांतले वेगवेगळ्या प्रकारचे लोक म्हणजे खूब मोठ्या प्रमाणात VIP जे लोक येतले त्यामुळे आमी आत्तां म्हणजे उद्घाटनाचे आसा का गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री आसतलेच त्याच बरोबर छत्तीसगडचे मुख्यमंत्री येतात आनी त्याच बरोबर आदल्यो मंत्री आसात भारती पवार आसात त्या सुरेश प्रभू आसात मंत्री त्याच्या व्यतिरिक्त जे आसा वेगवेगळ्या राज्यांतले मंत्री येतात आमदार येतात बाकीचे पार्टिकुलरचे जे लोक आसा खूब देशभरांतल्यान आसा तेय लोक येतात खूब मोठ्या प्रमाणात जे आसा लोकांची रेलचेल आसतली 9 ते 8 तारखेच्यान लोक येवपाक सुरवात जातली आनी 9, 10, 11 अशा 3 दिसां भितर जे आसा न्ही अशें सुसज्ज अशी जी आमची लोकोत्सवाची मेजबानी आसा संपूर्ण लोकां समोर दवरपाचो प्रयत्न कितलो क्रावड एक्सपेक्टेड आसा बिकॉज एवरी इयर पळय जाल्यार वाडत रावला सादारणचे आमी दर वर्साक आमी 1,00,000 ते 1,50,000 लोक येतात अंदू वर्साक सादारणचे ताच्या पेक्षा चड मोठ्या प्रमाणात लोक आसा ती गोंयभरांतले अन्य राज्यांतल्यान कर्नाटक महाराष्ट्र वगैरे बाकी येतात ते किंवा देशभरांतल्यान लोक येतले म्हाका असा अंदू फर्स्ट टायम आसा न्ही केरळांतल्यान जवळ जवळ 100 जाणांची टीम येता म्हणजे बाकी हे सगळे मंगळूरच्यान येतात बाकी सगळ्यांचे लोकल्सांक तुमी कितली ऑपॉर्च्युनिटी दिलेली आसा लोकल्स म्हाका पेडणे पासून काणकोण पर्यंत खूब मोठ्या प्रमाणात लोकांची तयारी म्हणजे ताणें आत्सा करून जे आसा ताणें बसीस तेंचे बाकी सगळे ताची वेवस्था ते लोक करपाक ज्या भाशेन आमी त्या लोकोत्सवान पळयला 3 दीस पावतात एक्सटेंशन ना एक्सटेंशन पळय कशें आसा आतां पर्यंत 3 दीस आमी करता पूण आनी 2 वर्सांनी आसा 365 दीस आमी आदर्शगांव ओपन करता म्हणजे हो एक 5 दिसांचो फेस्टिवल जातलोच फुडें पूण आमकां 365 दीस तोच हें आसा न्ही कन्सेप्ट जो आसा न्ही लोकां समोर तुमी लोक सादारणचे 200-300 लोक आसा न्ही किंवा दिसभर लोकांची रावपाची वेवस्था आसतली आनी फुडें वचून जे आसा न्ही दिसाक 1000 लोक बाकीचे सगळे वेवस्था करपाची ती कॅटेगरी करपाची आसतली एक ट्युरिजम स्पॉट आसा न्ही सांस्कृतीक ट्युरिजम डेवलप जावचें अशें प्रयत्न लास्ट क्वेश्चन म्हणटा पळय ते आदले मंत्री गोविंद गावडे म्हणटा की तवडकरान सुपारी घेतल्या